CCP इलेक्शनाक पयलें की युरी येयलो, एल्टन येयलो, MP कॅप्टन विर्यातो येयलो. सो सगळे आतां पणजे CCP इलेक्शनाक वावुरतना दिसता. सो तुमकां दिसता की तुमी आजून 30चे 30 हे हाडटले म्हणून? पळय हें इलेक्शन तें आसा तें BJP वर्सीस काँग्रेस जाल्लें आनी ज्या तरेन उत्पल पर्रीकर जें इलेक्शन ते लडयता तें इट्स अ काँग्रेस. तातूंत भितर सगळे जे युरी म्हणटा विर्यातो आसा किंवा काँग्रेस आसा ते आनी भारतीय जनता पार्टीचें इलेक्शन जें आसा तें BJP बॅक पॅनल जें आसा बाबूश मंचरात आसा तें पूर्णपणे उत्पलान सदांच आपणाचें कांयच कशें BJPक दाखयलेलें आसा हिंगा काँग्रेस हांगा दाखयलें बरें काळी काय कितें तें तुमी सगळें अजून थांबा की 30चे 30 येतले अशें पणजे. बाबूश म्हणटा पळय तशें यू फील बाबूश करूं शकता आमी झडपी इलेक्शनाक अशेंच सांगिल्लें आनी आमचो पूर्ण दोनी हातून आमचो झेंडो लागलो. हांव आतांय बीन सांगता की CCP इलेक्शना भितर पूर्ण भोवमतान भितर हांगा म्युन्सिपाल्टीचे CCPचे म्युन्सिपाल्टीचे बाबूश इज केपेबल ऑफ डुईंग दॅट यू मीन टू से. आमचे कार्यकर्ते भोंवतात न्ही, सगळे कार्यकर्ते भोंवतात आनी सगळे लोकांचे बी कल आसा. डबल इंजिनाचें सरकार आसा. माननीय नरेंद्र मोदीचें सेंटराचें सरकार आसतलें, हांगासरलें गोंयचें सरकार आसतलें आनी म्युन्सिपाल्टी हें त्या वटेच्यान लोकां खातीर करता. ते मनीशी आसात जे कॅन्डिडेट आसात ते सगळे लोकां मदीं वतात आनी ह्यो सगळ्यो सरकाराच्यो जितल्यो स्किमी आसतल्यो किंवा सरकाराच्यो कितें उपलब्धी आसतल्यो ते लोकां कडेन पावोवपाचो सगळे प्रयत्न करतात. कॅप्टन विर्यातो युरी भोंवल्याचो काय प्रभाव पडचो ना? कांयच ना, अजिबात ना, अजिबात ना, अजिबात ना.